शेळदी तळ्याबांध कुडचड येथील मुख्य रस्त्यावर मोठे भुयार पडल्यानं वाहतुकीत अडथळा निर्माण झाला होता आणि ते दुचाकी स्वारांसाठी मृत्यूचा सापळा ठरत होता। इन गोवा 24 तासने ही बाब प्रकाशात आणताच बांधकाम खाते जागे झाले। त्यानंतर जिल्हा पंचायत सदस्य सिद्धार्थ देसाई आणि आमदार निलेश काब्राल यांनी प्रत्यक्ष घटनास्थळी भेट देऊन परिस्थितीची पाहणी केली। संबंधित विभागाच्या तत्परतेनं भुयार खोदून दुरुस्तीचं काम पूर्ण करण्यात आले आणि वाहतूक सुरळीत करण्यात आली। हे आमचो शेळडी भागाचो तळ्याकडे शेळडी तळ्याकडे जो पयलींच्या काळाक आमची वचपाची ती वाट आसली आणि ती वाट ते पायप घातले आसले म्हणटकीर ती आता दुसऱ्या सायडीन आमच्या ते वचपाक हे केल्ले आसा कॉन्क्रिटान केल्ले आसा म्हणटकीर ती चडशी उदकाची वाट ती बंद जाल्ली आसा आनी ते पायप फुटोन तो फोंड जाल्लो आनी आमी खूब फावटी तशें जालें ती फोंड मास जातालो परत तेका मातशें रबर बी म्हणटाले आनी तेजेर हें घालता पूण तो पॅच वर्क तो उरना आसलो आनी फोंड सामको लोकां खातीर डेंजरस जाल्लो आनी आज काल 2 दीस जाले तो आता फोंड मोठो जालो आनी कोणी पडपाक शकताले सामकी खऱ्यांनी ती एक कितें दुर्घटना बी जावपाक शकताली म्हणजे इमिजिएट आयज सगळे लोकांच्या नजरेक आयले सकाळ फुडें आमदार आयलो निलेश काब्राल सरपंच आयली सगळ्यांनी आमी आसले इन्स्पेक्शन केले त्या हेका आनी इमिजिएट PWDन आता तेजेर काम स्टार्ट केल्लें आसा आणि ते तो जो उदकाची वाट जी आसा ती दुसरी सायडीन आसा म्हणटकीर ती टोटल पुरोवन घेवन तेजे पॅचिंग करपाची आता हे केल्लें आसा। आमी पळयता कामां चलता सरकार सदांच म्हणटा आनी आमी पळयता डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकार बरें चलयता आसतना डिपार्टमेंटाची हलगर्जीपणा कारण हांगा काम चलना सुपरवायझर जाय आसा आयज सुपरवायझर तुमकां दिश्टी पडून येयला ना ती गजाल आता तेच पळयलें हांवें सुपरवायझर सकाळी म्हळ्यार आसलो पूण आतां ना तो पूण आसपाक जाय हे काम टोटल कंप्लीट जे जाता म्हळ्यार आसपाक जाय थोडे आता म्हाका खबर ना तो खंय गेलो आसतलो कितें ते गोष्टी पूण PWDक सुद्दां सांगलें जेन्ना आमी कळयलें इमिजिएट आमदार PWD आनी सरपंच ही सगळीं येवन आमी येवन इन्स्पेक्शन करून इमिजिएट काम स्टार्ट केल्लें आसा आनी ते आतां आयज दनपार म्हळ्यार आनी 2-3 वरां भितर सगळें जातलें। नमस्कार आमी कुडचडेच्या शेळड्या जो तळ्याबांद आसा थंयची स्टोरी जी आसा तुमकां दाखयली कशी पद्दतीन डेंजर स्थिती जी आसा ती हांगा तळ्याबांद जाल्ली ती दाखयल्ली आनी तेजे नंतर इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी इन गोवान सदांच लोकांचो प्रॉब्लेम दाखयल्लो आसा जे ज्या जाग्यार प्रॉब्लेम जाता थंय आमी जागृत करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी अशेंच PWDक आमी सांगलें की हो जो जागो आसा तो डेंजर पोजिशन आसा आनी लोक मरपाक शकता हें सकाळीच आमी न्यूज केल्लो। तेजे नंतर सिद्धार्थ जो गांव देसाय आसा ZP हेजे कानार घातले तेजे नंतर निलेश काब्राल जो कुडचडेचो आमदार आसा तो सुद्दां हांगा येवन पळयलें तेणी आनीक इन्स्ट्रक्शन दिलें PWDक की हो जाता तितले बेगीन जो खड्डो पडलो आसा तो भुयार जें जाल्लें तें पुरया म्हणून आनी तेजे नंतर हालचाल जाली। आतां आमी पळयतात की PWD जी आसा PWD आमी प्रत्येक टायम सांगला न्हिदलेले अवस्थेंत आसा दिगंबर कामत सांगता की रस्ते सुरळीत मेळटले आयज कुडचडकारांक रस्ते बरे मेळटा काय कितें आज PWDचो एकच सुपरवायझर हांगा कोण ना सुपरवायझर आमी पयलो सुद्दां ना सुपरवायझर खंय आसा जेन्ना PWDची कामां चलता तेन्ना सुपरवायझर हांगा तैनात आसपाक जाय सुपरवायझरांक इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय आयज JCB वालो विचारता आनी खंय खणपाची काय म्हणून ही परिस्थिती सद्याक PWDच्या हांगचे हितून पळोवपाक मेळटा आनीक सरकार वारंवार सांगता की बरे रस्ते बरे हे सोयी ज्यो आसा त्यो लोकां पर्यंत पावता म्हणून पूण हांगा जर काम जे चलता हांगा एक JCB आसा ऑपरेटर आसा पूण सुपरवायझर हांगा दिसना असले हलगर्जीपणां जेन्ना करता तेन्ना असले सुपरवायझर कोण आसा किंवा असले काम करपी आसा तेंचे कारवाय जावपाक जाय। आयज सुपरवायझर खंय आसा खबर ना आमी पळयताले की जेन्ना कामां चलता सुपरवायझर आसपाक जाय किंवा हेजे लक्ष आसपाक PWDचें लक्ष आसपाक जाय पूण हांगा लागना पूण आमी म्हणटा डॉक्टर प्रमोद सावंत बरें काम करता बरो CM म्हणून आसा पूण अशें तेजे डिपार्टमेंट जेन्ना अशें पोर्टफोलियो जेन्ना ज्या मनशाक दिता त्या मनशाचो पोर्टफोलियो जेन्ना दिले नंतर हांगा लक्ष दिवपी कोण तरी आसपाक जाय लक्ष दिल्लें ना काम करता तें काम वेवस्थीत जावपाक जाय कारण लोकांचे जीवन मरणाचो प्रश्न आसता कारण लोक ह्या सायडीच्या रहदारी करता वाहतूक करता आनी कशी पद्दतीन बरें काम जावपाक जाय हेजे खातीर सुपरवायझर नेमलेलो आसता पूण सुपरवायझर हांगा लोकल जी आसा ते हांगा हे डायरेक्शन दिता बाबा अशें करपाक जाय तशें करपाक जाय म्हणून मागीर PWDच्या खात्यांक हे सुपरवायझर कित्याक जाय PWD हे कित्याक हांगा वावरता PWD हांगा हे आसा रस्ता विभाग जो आसा तो खरोखरच न्हिदलेल्या अवस्थेक आसा हें तितलेंच दिसून येता। आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां सगळे जनतेक सांगपाक सोदता कशे पद्दतीन हांगा डेंजर पोजिशन भुयार जाल्ले आनी ह्या भुयारा लागून लोक त्रस्त जाल्ले आनी सकाळच्यान आमी बोवाळ केल्लो सिद्धार्थ गांव देसाय किंवा निलेश काब्राल आमदार आसा वो स्वता येवन हांगा पयलो इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आयज JCB PWDन जाला पूण सुपरवायझर खंय गेला हो एक प्रश्नचिन्ह आसा सगळ्यांक पडटा लोकल्सांनी हांगा रावन काम करून घेवप कितें हो एक प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा म्हणटकीर सुपरवायझर कोण नेमलो ह्या जाग्यार हें आयडेंटिफाय करपाक जाय आनी सुपरवायझराचे कारवाई जावपाक जाय ओगीच हांगा बातां किंवा पेपर वर्क करून हांगा पेपराचेर जावपाक जायना प्रॅक्टिकली हांगा कामार सुपरवायझर दिसपाक जाय पूण सुपरवायझर ना
हेच्या खातीर हांव PWD मिनिस्टर जो पोर्टफोलियो दिला दिगंबर कामतीक इतलें सांगपाक सोदता लोकांच्या माध्यमांतल्यान की अशा सुपरवायझराची कारवाय जावपाक जाय। अशी जेन्ना बॅड रोड आसा कारण लोक जे आसा टॅक्स पेयर आसा, लोक टॅक्स भरता गाडयांचे आणि अशे पद्दतीन जर रस्ते मेळपाक लागले, अशे पद्दतीन धोक्याची घंटा जर जावपाक लागली जाल्यार लोकांनी जाप विचारप तर कोणाक विचारप। आनीक परत एकदा लोकांचो इतलो डिमांड आसा की ह्या सुपरवायझराचे एक्शन घेवचे ज्या सुपरवायझराक अपॉइंट केले तेजेर इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे।